आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्मक गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. भाग 39 मंदिर संस्कृती आनी नाट्यात्म विधी. नमस्ते आयकोबेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्मक गोंय. कलात्मक गोंय इश्टानो, मंदिर संस्कृती वरवीं पूजन विधींनी नाट्य घटकांचो आस्पाव गोंया सयत पुराय भारतांत जाल्लो दिश्टी पडटा. रंग, भेस, नृत्य, संवाद, संगीत आनी दैवताचें चरित्र चित्रण हांचे वरवीं त्या त्या देवतेच्या दैवी शक्तीची, किर्तीची, रुपाची वळख करून दिवप, महात्म्य सांगप हें मंदिर संस्कृतीचें एक खाशेलेपण. हरि ओम. सहस्रशीर्षा पुरुषः सहस्राक्ष सहस्र. मंदिर संस्कृती वरवीं जायत्या औपचारीक विधींचो लोकजिणेंत आस्पाव जाल्ल्याचें दिश्टी पडटा. हातूंतल्यो कांय सामक्यो नाट्यात्म अश्यो आसात जातूंत थारिल्लो क्रम आसा, पात्रांचें अंगीकरण आसा, खासा भेस आनी सांगाताक चांटिंग आनी वाद्यांचें वाजप. सूर्यम अपत्येतायवो यथा नक्षत्र. अशा नाट्यात्म विधी विशीं म्हायती दितात नामनेचे लोक अभ्यासक भौमानेस्त विनायक खेडेकार. लग्न जातकच घोव बायल पयले फावट जेन्ना देवळांत येतात, आपल्या देवाक येतात, तेन्ना थंय गांठवल हो एक विधी जाता. वाजंत्री भावीण हांची थंय गरज आसता. ती न्हावक लागतात तेन्नाच वाजंत्री वाजयत असतात. ते न्हाण जातकच आनी वस्त्र न्हेसतकच मागीर तो खांद्यार शेलो घेता आनी त्या शेल्याक आनी बायलेच्या पदराक भावणीन गांठ मारपाची. नाल्ल घेवन त्या दोगांयनी गांठवल बांदिल्ल्या अवस्थेंत प्रदक्षिणा घालून देवळांत येवपाचें. फुडें वाजंत्री वाजतच आसता. देवळांत येतकच ती देवा मुखार दोगांय उबी रावता. थंय तांणी तो नाल्ल दवरपाचो. मागीर पुजारी वो गुरू देवाक सांगणें करता. तांणी चौकार बसपाचें आनी थंय बसतकच भावणीन तांची जशें गांठवल बांदलेलें तशें तें परत सोडोवपाचें. हे भायर मोरजेच्या मोरजाई देवळांत कळसोत्सवांत पेरणी जागर हो विधी जाता. देव बरें करूं खेडेकर सर. आयकुबे न्हू, हेच माळयेंत खामणी पाडव्याक सावयवेऱ्यां गांठवल नांवाचो अजून एक नाट्यात्म विधी प्रचलीत आसा, जातूंत खामीण आनी देवी सांतेर ह्या भयणींच्या साडीच्या पालवाची एके राती खातीर गांठ मारतात. होवूय नाट्यात्मक असोच विधी. गोंयांत भुमी देवतेक सगळ्यांत व्हड स्थान आसा. हीच सांतेर वा खामीण वा भगवती दुर्गेच्या रुपांत ग्रामदेवता म्हणून स्थापीत जाल्या. पार्सेच्या भगवती मंदिरांत नवरात्रांत नियमाची रात हो विधी जाता, जंय दर एक भक्त हे वेळार देवी मुखार स्वताक तोपून घेवपाचो अभिनय करून प्रायश्चित्त घेता. ह्या नाट्यात्म विधीक नरबळी अशें नांव आसा. मोरजेचो कळसोत्सव हेच माळेंतलो. तो साजरो करपाची परंपरा पळयल्यार थंय पुराय तरेन भक्ती आनी कलात्मकतायेचो मेळ दिश्टी पडटा. देवी मोरजाईचो मानसपुत्र श्री देव कळस हो श्री कार्तिकेयचो अवतार, ताचें प्रतीक अशी मान्यताय आसा. म्हयनोभर चलपी ह्या उत्सवाची खासियत म्हळ्यार हांगा भजन, कीर्तन, संगीत कार्यावळी, प्रवचन, निरूपण आनी नाटक ह्या प्रयोगक्षम कला प्रकारा वांगडाच भरीप आनी महिषासूर मर्दन हे पारंपारीक नाट्यात्म विधी लेगीत जातात. ह्या उत्सवा विशीं सांगतात देवीचे उपासक श्री विठ्ठल रामनाथ जोशी. आमच्या गावचो एक वैशिष्ट्यपूर्ण उत्सव म्हणजे कळस उत्सव.
5, 7, 9, 11 वर्सांनी येणाऱ्या ह्या कळस उत्सवाच्या वेळार शेवटच्या 7 दिसांनी भरीप हो एक कार्यक्रम असता. ह्या भरिपाच्या वेळार समोर समय दवरून पेरणी भलभल भलयच्या नमनाच्या तालार फुडें फाटी जाता जाता तेचेर अवसर ये आनी तो हातांतली माळ समयक घाली. कळस उत्सवाचे शेवटचे 2 दीस हे मोठे वैशिष्ट्यपूर्ण असताले. श्री देवी महिषासुराचो अवसर हो श्री विठ्ठल गुरव आणि त्यांच्या नंतर श्री बापूराव गुरवाचेर येतलो. तर महिषासुराचो अवसर हो पेरण्याचेर ये. महिषासूर वध हो प्रसंग मोठो नाट्यपूर्ण असतालो. हातूंत महिषासूर मर्दिनी आणि महिषासूर नाचत नाचत देवी मोरजाईच्या देवळाकडून श्री देव ब्राह्मणाच्या देवळाकडे येताली आणि थंय पाट्यार पावल्या उपरांत माझे काका श्री श्रीपाद काशीनाथ जोशी हांचेर ये आणि प्रदक्षिणा घालून परत पाट्या वयल्यान मोरजाईच्या देवळाकडे जावन महिषासुराचो वध करी आणि त्यानंतर आपल्या स्वस्थानी जाय आणि एकंदर म्हयनोभर चल्लेलो हो उत्सवाची सांगता जाय. मोरजे देवी भगवती मंदिरा लागीं रावपी गुरवांच्या घरातल्या दादल्यांचेर देवी मोरजाईचो भार वा अवसर येता. ही परंपरा 300-400 वर्सां पयलीं सावन आसा आनी लिखीत वळेरी मेळटा ती 1828 सावन. हातूंत श्री सोहिरा गुरव हांचो उल्लेख मुखेलपणान मेळटा. जाल्यार महिषासुराचें सोंग सगळो पेरणी घेताले असोय उल्लेख आसा. ह्या परंपरे विशीं गुरव कुटुंबातले प्रकाश विठ्ठल गुरव सांगतात. आमचे गुरव हे आमच्या पारंपारीक आजो पणजो हेंच्यांनी आमचो कळस भगवतीचेर सोंग हो तेंच्यांनीच घेतला आनी फाल्गुन शुद्ध पंचमी ते चैत्र शुद्ध पंचमी असो हे 1 म्हयन्याचो उत्सव. जो 7 दिसांचो जो मुख्य भाग आसा तातूंत कितें कितें जाता तें मातशें सांगा. पयले दिसा जेन्ना कळस दनपारचो सगळे शब्द घेवन आमच्या घरात आदिस्थानाचेर हाडून ताका बसयतात आनी थंयच्यान उत्सवाक सुरवात जाता. जानजानी जानजानी जानी गे ती म्हणप आसता आनी ती म्हणून संवसार पाडवो म्हणजे गुडी पाडवो जाता. थंयसून 7 भरपां जाता. पेरण्याचे भरीप 7 राती जाता. ते भरीप जातना पेरणी थंय वाजयत गाजयत कळसाच्या मांगरांतल्यान सांगणे बोगणे करून ताका प्रत्येक देवळान व्हरता आनी थंय व्हरोन ते लोक सगळे जमलेले आसता आनी तेन्ना आमची पटकुळेची माळ हातीन आसतात ती घेवन उबो रावता आनी देवाचें नांव हर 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 करीत फुडें फाटी जाता आनी जेन्ना लास्ट तो माळ सोडटा समयीचेर घालता तेन्ना तो घट जाता. पेरणीचेर अवसर येता. ते जाल्या उपरांत नाट्यमय प्रकार आसा. कटपुतळी म्हणा किंवा गणपती म्हण आनी कसली तोणां आसा लाकडाची ती तोणां लावन थंयसर खेळ केल्ले जातात. ते खेळ पळोवपाक लोक रावतात आनी मागीर नाट्य प्रयोगूय जातात. मुख्य देवळाच्या सभाघरान अजून कितें विधी जातात. 7 भरपां जाली काय मागीर मेन म्हटल्यार तो भगवती महिषासुराचो वध. दिवेस गेल्यार सामको गर्भकुडीन देवीचें पाशाण आहा थंयसर येवन बसयता तिका. मागीर थंयसून नाचत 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 म्हणजे हें जावन सामकी देवळांतल्यान भायर सरता. मागीर ती एक पेड आहा ते पेडा कडेन येता. थंय एक व्हाळ आहा साकव म्हणटा ते साकवा कडेन येवन थंयसर ब्राह्मणाचें देवूळ आहा. देवी ती तलवार हें करून महिषासूर तेच्या फाटल्यान येता. असो करून करून परत मेन देवळाची लालकी आसा थंयसर येवन तेजो मागीर वध करता. युद्ध खंय जाता तें. युद्ध चालूच आसता. धांवत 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 वचून ती लिपत हें करून अशी करून देवी महिषासुरार फाटलाक करता. महिषासूर हो पेरणी न्हेसयता. तो रेड्याच्या भिसान तेका सामको न्हेसोवन तेका जो लिपोवन कसो तसो येवन तिच्या फाटल्यान येवन जेन्ना सुर्य किरण पडटा त्या सुर्य किरणाचेर तेजो वध जावंक जाय असो एक तेजी हे आसा. आणि पूर्ण नाट्यात्मक ही जी विधी आसा ताका संगीत साथ कसली आसता. धोल आनी ताशो हेजो मेन आसा आनी कासोळे बिसोळे आसता. साधारण कितल्या वर्सांची परंपरा आसा ह्या नाट्यात्मक विधीक अशें दिसता तुमकां. 800 वर्सां पयलीं वचून तरी आसूं शकता. तेजे पयलीं सुद्दां आसतली अशें म्हाका दिसता. पारश्यां श्री देवी भगवती देवस्थानाची लेगीत अशीच कलात्मक परंपरा. हांगा अश्विन शुद्ध नवमी दिसा देवीच्या मांगरांत तरंगां न्हेसतात आनी ह्याच मांगरांत मागीर कथा वाचन, पुराण कथन, कीर्तन, आरत अशे कलात्मक प्रकार सादर जातात. कार्तिक वद्य उमाशेक श्री देवी भगवतीच्या आशिर्वादान
बालक्रीडा आख्यान जाता, जातूंत मत्स्यावतार ते कृष्णावतार मेरेन भगवान विष्णूचे अवतार सादर जातात नाट्य रुपांत. आनी निमाणे कृष्ण लिला दाखोवन गवळण कालो रंगता. हांगा लेगीत पयलीं महिषासूर मर्दिनीचो उत्सव जातालो, जातूंत देवळाचो गुरव देवी भगवतीचें सोंग घेतालो, जाल्यार पेरणी महिषासुराचें पात्र साकारी असो उल्लेख 1964 वर्सा भगवती देवस्थानान उजवाडायल्ल्या श्री देवी पार्से भगवती स्मरणिकेंत मेळटा. मोरजेचो कळसोत्सव वा पारशां जावपी महिषासूर मर्दिनीचो उत्सव हे मुक्त स्वरुपांत मेकळ्या सुवातेर जावपी नाट्यात्म विधींच्या सादरीकरणाचेच प्रकार आसात. आनी हांगा देवस्थानाचें पुराय प्रांगण म्हळ्यार नाट्य आविश्करणाची सुवात. संगीत आनी नृत्या वांगडाच नाट्य घटकांचो आस्पाव करून हांगा देवतेचें पुजन जाता. आयकुबानो, अशा नाट्यात्म विधीचेंच विस्तारीत रूप म्हळ्यार औपचारीक नाट्य विधी, जंय नाटक सादर करप होच एक विधी आसता. वर्सा सणाच्या उत्सवा निमतान देवळाच्या प्राकारांत सादर जावपी पेरणी जागर, कालो, हिंदू खेळ, कीर्तन, लळीत, दशावतारी नाटकां तशेंच हालींच्या काळांतली उत्सवी नाटकां हे प्रकार ह्याच नाट्य विधींची विकसीत संरचना अशें म्हणूं येता. आनी म्हणूनच मंदिर संस्कृतींतल्या नाट्यात्म विधी मदीं गोंयच्या पारंपारीक नाट्य प्रकारांचो उगम आसा हो निश्कर्श काडूं येता. आयकुबानो, कलात्म गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. मंदिर संस्कृती आनी नाट्यात्म विधी. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलांविशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात. फुडले सप्तकांत हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्म गोंय. आनी ह्या कलात्म गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्म गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.